प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्राइस्ट. अनेक नवो दीस दिल्या देवाक हर का परत अनेक नवो दीस ताणें दिला. ताच्या मोगान वाडोवंक जिवंक ताणें फोव केला. जिवितांत काडलें जाय सर्वस्व ताचे दयेन ताचे कृपेन ताणें आमकां फोव केला. देखून ताका जावं महिमा. तर ह्या वेळार आमकां समर्पया. तो कितें सांगूंक अपेक्षिता देवा मातसो मेस्तांक कितें तूं कळीत करूंक अपेक्षीत तें आमच्या मना काळजांत रिगोवन दी. त्या प्रकारे जिवंक तुजो आदार त्या आत्म्या मुखांतर आमकां सोलून दवर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ताच्या वर्तन नांवान सुमया तुका असो महिमा. कित्याक तुजी महिमा सुमया ती तुवें सुमया आमचें आमकांय दवरल्या म्हूण सांगलें सुमया वांटेली जावंक त्या महिमेन. तर बापा ह्या वेळार परत रोमाकारांक बरयल्लें पत्र ताच्या महिमे खातीर आमी काडया. रोमाकारांक बरें आसतिल्लें ताजें उतार देवान दिल्ले उतरा प्रकार. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 14 जावन 14 जावन. प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्राइस्ट. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. तांचे थंय देवाचो आत्मो आसा तीं देवाचीं भुरगीं न्हय. जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. जायते थंय पवित्र आत्मो आसा पूण चलोवन व्हरिना. चलोवन व्हरूंक आमी खुशी व्हरचें त्या वेळार मात तो चलोवन व्हरूंक शकता. नातल्यार आमचें तें आसा आमी चलोवंक ताचे सांगता तयार ना जाल्यार मोगाचें न्हू देवाचीं भुरगीं ना न्हू. ताच्या कितें सांगता तो करता जाल्यार मात्र ताची भुरगीं म्हणून आमी दाखोवन दिता. हेरांक कितें कळीत जाता आनी देवूय खूश पावता. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. कशें तर तो आमकां चलोवन व्हरता. आमचें तें कांय बरेंपण ना मोगाचें न्हू. आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण सांगचें तसलें. आमची कूड हर एका घडये हर एका वेळार ह्या संवसाराची आशेता. तें जाय हें जाय तें पळयचें हें पळयचें तें आयकचें हें करीचें तो सामानय हो सामानय तें आमची कूड. आमचें तें कांयच बरेंपण ना मोगाचें न्हू. तें जावन आसा सत. जर तर हांव बरेंपण म्हूण दाखयतां तें म्हजें बरेंपण न्हय. तें देवाचें बरेंपण. ताचो आत्मो म्हाका चलोवन व्हरता जाल्यार मात्र. नाजाल्यार आनी एका रितीन म्हजो थंय पवित्र आत्मो आसा म्हणून नाटक करता आनी त्या रितीन दाखयता जाल्यार तें जावन आसा नाटक. तो देवाचो आत्मो चलोवन येना. जर तर देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता तर आमी देवाचीं भुरगीं. कित्याक ताणें कुशी वयल्या की ताच्या पुताची सटकी जायची पूण मुखार आमी आसतना आमकां समजता. कित्याक आमकां मेळिल्लो आत्मो आमच्या आदल्या गुलामपणाच्या भियेभिरत जिवनाक आमकां व्हरून पावयना. पूण देवाचो आत्मो कित्याक आमकां मेळिल्लो आत्मो आमच्या आदल्या गुलामपणाक आदलें गुलामपण म्हळ्यार काय पातकाचें गुलामपण. जर तर आमी एक पुटी मेल्याव जेजू खातीर त्या उदकान पवित्रस्नान घेतला तर तो बियाबरीत आत्मो आमचे भितर आतां ना. तें आमकां तें पातकाक परत व्हरिना म्हणटा त्या रितीन सांगता. गुलामपणाच्या बियाबरीत जिवनाक आमकां व्हरून पावयना. बियाबरीत जिवन काडलें पातकान जिवचें. त्या बियाबरीत जिवन व्हरून पावयना तो आत्मो. आत्मो म्हळ्यार कोण पवित्र म्हाका पवित्र आत्मो म्हणटा हांगा आत्मो म्हणून येयला. आत्मो म्हळ्यार आमचे भितरलो आत्मो म्हणून जाता. पूण हांगा सारकें वाचल्यार आमकां हांगा कन्नडांत वाचल्यार अशें आसा. ಯಾರ್ಯಾರು ದೇವರ ಆತ್ಮನಿಂದ ನಡೆಸಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾರೋ ಅವರು ದೇವರ ಮಕ್ಕಳು. ನೀವು ತಿರುಗಿ ಭಯದಲ್ಲಿ ಬೀಳುವ ಹಾಗೆ ದಾಸನ ಭಾವವನ್ನು ಹೊಂದಿದವರಲ್ಲ. दासन भाव म्हणटा हांगा बियाबरीत म्हणटा पूण थंय म्हणटा दास म्हळ्यार गुलामपणाच्या म्हणटा. गुलामपणाच्या त्या हाका न्हय म्हणटा. जिवनाक व्हरून पावयना बगार आमकां देवाचीं भुरगीं करता आनी आपल्या बोळान देवाक आबा बापा आबा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो करीशी करता. म्हणटा न्ही गॅलिशियन तेंत म्हणटा न्ही आबा बापा म्हणटा तो बोबरसो गॅलिशियन चॅप्टर 4:6 काय म्हणटा गॅलिशियन 4:6 Galatian 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Arkanges praise be to Lord Jesus Christ. Galatian 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Arkanges praise be to Lord Jesus Christ. 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Arkanges praise be to Lord Jesus Christ. 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Arkanges praise be to Lord Jesus Christ. 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Arkanges praise be to Lord Jesus Christ. 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Arkanges praise be to Lord Jesus Christ. 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Arkanges praise be to Lord Jesus Christ. 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Arkanges praise be to Lord Jesus Christ. 4:6 Efesa Paula Galatian 4:6 Efesa Paula
आमकां आमी भुरगीं म्हणून दाखोवन दिवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडला आनी तो आभा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर ह्या फुडा गुलाम तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय बगार पूत आनी पूत देखून देवाचे कुशेक दायज आसो हांगा दायज आसो म्हणला कुशेक वारिसदारी वय जाय जाल्यार वारिसदारी तूं जालाय. हाजे कडेन दायज बरयलां आमच्या कुडीक दिसचें न्हू दायज तुमी म्हणलें देवाच्या दायजाचेरय आमकां दिश्ट पडलें वारिसदार म्हणून बरयलां. वय हांगा त्या मुखार आमी वाचता आसतना कळटा दायज म्हणून तें आसा पूण दायज म्हणून न्हय तें वारिसदार म्हणून मात्र आसा तें कन्नडांत वाचता आसतना आमकां कळटा. देखून काय म्हणटा 8:15 भुरगीं करतात आपल्या बोळान देवाक आबा बापा म्हणून आमी उलो करीशें करता. आबा बापा म्हणून कशें तें तोडल्यान दायज आमी वारेसदार म्हूण दाखयता. कशें भुरग्यांक मात्र बापा म्हूण आपयता. गुलाम आपयतात की अपा म्हूण आपयतात की ना गुलाम आपयनात. गुलाम धनी पयलींचे पुरो पळय धनिया ತಂದೆ म्हूण आपोवचें केवल भुरग्यांनी मात्र ತಂದೆ अप्पा बाबा केदाळ आपयता. तो पवित्र आत्मो भितर तावन तो उत्तेजीन करता जाल्यार तो भितर आसा तर तो देखून कितें म्हणटा रोमन्स 8 ಅಂತಾನೆ ನಾವು ದೇವರ ಮಕ್ಕಳಾಗಿರುವುದಕ್ಕೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನೇ ನಮ್ಮ ಆತ್ಮದೊಂದಿಗೆ ಸಾಕ್ಷಿ ಹೇಳುತ್ತಾನೆ. ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮನೇ म्हणून बरयला हांकां आत्मा म्हणून बरयला. आत्मा म्हणून बरयता आसतना तो आमचो म्हणून येता पवित्र म्हणून बरोवना. पवित्र म्हणून बरोवना आपल्या हांगा बोळान देवाक गुलाम बियन कित्याक आमकां मेळिल्लो आत्मो आमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरीत जिवनाक आमकां व्हरून पावयना. आत्मो म्हणल्यार पवित्र आत्मो म्हणून आसचे आसले पवित्र आत्मो बियाबरीत म्हणटात. बगार तो आमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बोळान देवाक आबा बापा म्हणून आमी उलो करीशें करता. देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमच्या आत्म्याक रुजवा दिता. हांगा करेक्ट देवाचो तो आत्मो पवित्र आत्मो आमच्या आत्म्याक तें रुजवात दिता. म्हळ्यार धैर्यान भरता कांय भियेनाका. कोण आमकां धैर्यान भरता तो देवातून येयलो आत्मो शिवाय आमकां कोण धैर्यान भरोंक शकता. संवसाराचे कितें उतरांगी मोगाचें न्हू कांय फायदो ना. खंयचोय कितलोय व्हरतो मनीस कितलोय करोडपती जाल्यार हांव तुका हेल्प करता ताच्या हेल्पा वरवीं कालें करूं जाता की कालें संवसारचें कालें 4 वस्तू मेळच्यो सर्गींचे कालें म्हण मेळचे बरें करेत की कोण वारसदार जाला पळय की ताका तें करता ताका सगळी अधिकार आसा. देवाची भुरगीं म्हणटात पळय की त्याचे अधिकार भुरग्यांचो म्हळ्यार त्या देवाच्या त्या भुरग्याचो ते अधिकार मेळ्ळो आसतना ताका कालेंय करियत देवाच्या राजान मोगाचें कितेंय माग पिडा आसा कोण जाता ह्या देवाच्या त्या जणवाई मेळाचे मागता आसतना मेळटा. पयलें ते अधिकार मेळाचे खंयचो अधिकार दायज आसूं नाका आमकां दायज कांय करूंक ना आमकां काली अनुभव पळय दोळ्यार दिसचें दायज आसा अनुभव करूंक मेळना कांय फायदो. त्या दायजांत न्ही त्या भागीदारपणान आमकां वांटिल्ली जावंक जाय. हट्टें करोडाचो पयसो आसा तुज्या नांवार बरोवन दवरला कांय फायदो तुका खावंक घेवंक जायना ह्या ताचो अनुभव करूंक जायना कांय फायदो ना. खाली पळयचें मात दोळ्यांक मात्र धसकाय दिता म्हणटा तें अनुभव करूंक मेळ्ळ्यार मात्र ताचें आउटपूट कित्याक म्हणटात तें आमकां ताचें संपूर्णताय आमकां मेळटा. देखून देवाची भुरगीं म्हणून आमच्या आत्म्याक रुजवा दिता. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार आनी हांगा पळया ताच्या दायजाचे वारिसदारी वय हांगा काय म्हणटा कन्नडान 17 देवರಿಗೆ ಬಾಧ್ಯರು म्हणटा बाध्यರು म्हणटा आस्तिगे म्हणना या कालें तें म्हणना तें कालें वस्तू थंय दाखयना आस्ती दुड्ड म्हणून हांगा दायज म्हणून दाखयता दायज न्हय तें. देखून तें इल्लेशें हें जालां तें ನಾವು ದೇವರ ಮಕ್ಕಳಾಗಿದ್ದೇವೆ देखून ದೇವರಿಗೆ ಬಾಧ್ಯರು ಕ್ರಿಸ್ತನೊಂದಿಗೆ ಬಾಧ್ಯರು कशें आमी तें भागीदारपण ह्या वारसदार जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमी वारसदार क्रिस्त सवें देवाच्या दायजाचे 6 वारसदार आमी जाल्या म्हळ्यार 6 वारसदार म्हळ्यार आमकांय ताचें सवें कशें जेजूक दिलां तेन्नाच आमकांय भागीदारपण दिलां. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टान आमी वांटेली जाता तर आमी महिमेन ताचे वांटेली जावंक पावतलीं. क्रिस्ताच्या कश्टांत वांटेली जाल्या शिवाय ताच्या त्या दायजांत भागीदारपण मेळना.
कशें वांटेली रावचें, ताच्या मरणांत वांटेली जायसर कशें वांटेली वता मुखार म्हणटा. ह्या काळार 18 घाल ह्या काळार आमी सोंसताव ते कश्ट मुखल्या कालाक आमचे थंय उगडापी जावचे आसा ते महिमेक सरी केल्यार. आतां थोडे कश्ट आसात मुगाचे ह्या संवसारांत जियेत आसतना कश्ट आसा कित्याक ह्या कुडींत आमी आसा त्या वेळा कश्ट आसात. निंदा मेळोवंक पुरो या कश्ट मेळोवंक पुरो त्या खातीर मार मेळोवंक पुरो या आमकां नेग्लेक्ट करूंक पुरो या ते वायट म्हूण सांगूंक पुरो गाळी हेटोवंक पुरो कांय करनासतना गाळी हेटोवंक पुरो जायते फावटी मेळटा. संबंद ना काय ಎಂತ ना कालें म्हणून ना बरें केल्लें ताणूंत गाळी कांय तांचे तावन आमी आशेल्ले ना कांय तांचे तावन विसारले ना बेश्टे आनी तसल्या वेळार मग त्या वेळार पळया काल्याक महिमेक सरी केल्यार ह्या कालचे न्ही कांयच नाही म्हणटा तो महिमेचो वेळ मोगाचे न्हू त्या देवा सवें जेजू सवें खंयचे आसूं सरकार आसूं पुरो हेमकोणांत आसूं पुरो जेजू आसा तर संपूर्ण थंय आसा. हेमकोणा पावचें न्ही म्हळ्यार जेजू जर तर आमकां आमी हेमकोण जेजू आमचें थंय आसचें इम्पोर्टंट म्हणून ह्या संवसारान जिये सरकार जिये हेमकोणान जिये हेमकोणी सर्क करूंक सगळ्यांक देव एक कांयच नातिल्ल्या तावन तें सर्क करूंक आमचें तें आसलें तें कश्ट म्हणटा तें त्यात कश्टान आमकां संतोश मेळटा तो हेमकोणांत कश्ट म्हळ्यार आतां चिंती हेमकोण आमी चिंता थोडे फावटी ते कश्ट मेळटात ह्यो पळय हेमकोणाचे कश्ट म्हूण थोड्यांनी म्हणजे आसा ते कश्टान आमकां संतोश मेळटा ते सर्क म्हळ्यार जेजू सोवें आसाय तर त्या हेमकोण म्हळ्यार कश्टांत सर्गींचे संत आनंद शांती ते काडूंकूच जायना कश्ट आसात पीडा आसूंक पुरो कश्ट आसूंक पुरो दगदुणी आसूंक पुरो निंदा आसूंक पुरो त्या कश्टांत ते संतोशाचे अनभोग आनंद ताच्या तोंडान देखून आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदाळा उगडीपा करीत म्हणून सगळी रचना ओड अत्रेकान राखून आसा पळय मुगाचे न्हू सगळी रचना म्हणटा हांगा पूण हांगा म्हणटा आसतना गाल्या म्हणटा 19 ಅಂತ 18 ವರ್ಷ ನಮಗೋಸ್ಕರ ಮುಂದಿನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷವಾಗುವ ಮಹಿಮೆ ಪದವಿಯನ್ನು ಆಲೋಚಿಸಿ ಈಗಿನ ಕಾಲದ ಕಷ್ಟಗಳು ಅಲ್ಪವೇ ಸರಿ ಎಂದು ಎನಿಸುತ್ತೇನೆ. अल्पवय सरी आता पयलीं मुखले ते जिवीत कोण पावयत आसतना न्ही एकडे म्हणटा न्ही ते संत एक प्रस्तुत जावची स्त्री एक प्रस्तुत जाल्ले फुडले तिणें कितें कश्ट सोरले ते भुरग्याक पळोवन पुरो उडास जातात म्हणटा न्ही तशें ते महिमा या ते आनंद आमकां मेळटा आसतना आतां कितें भोगता म्हणून तें कांयच न्हय म्हणून लेखूंक जाता मोगाचें. पळय एका चिंत्या एका जाग्यार एक आमकां वचूंक आसा तें आनंद आसा एका आमी चिंत्या आतां कुडयाळ आसा तेन्ना आमकां एक प्रोग्रामाक वचूंक आसा आनंदाक वचूंक आसा ते वाटेर न्ही त्या टायर पंचर जालें हें जालें थोडे ते आनंदान ते चेंज करून कित्याक थंय वचून तुका तो त्या संभ्रमांत एग्जाम्पल मात्र संभ्रम वचूंक सांगून त्या आनंदांत मेळूंक आसचें ना तें खंय तुका तें भोगना पळय तशें त्या सर्गीच्या राजांत ते महिमा देव पुतांक म्हळ्यार ताणें विंचून काडल्यार दिता आसता तो आनंद हें पुरो देव पुतांक मेळचे तो आनंद त्या विशयान सांगता मोगाचें. देखून ते पळया कितें म्हणटा ಪದವಿಯನ್ನು ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷ ಅಲ್ಪವಿಸರೆಂದೆನಿಸ್ತೇನೆ ದೇವಪುತ್ರರ ಮಹಿಮೆಯನ್ನು ಯಾವಾಗ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷವಾಯಿತೆಂದು आम्ही मात्र नाही देवपूत असतात ते मात्र नाही सगळे पळय प्रत्यक्ष ಯಾವಾಗ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷವಾಯಿತೆಂದು ಜಗತ್ತು म्हणजे सगळं संसारात ಬಹು ಲವಲವಿಕೆಯಿಂದ ಎದುರು ನೋಡುತ್ತಿರುವುದು ಪಾತ್ರೆಗೋನ ಅसा म्हणटा सगळे ಲವಲವಿಕೆಯಿಂದ ಎದುರು ನೋಡುತ್ತಿರುವುದು मागीर ಹೀಗೆ ಒಳಗಾಗೋದು जगत्तू व्यर्थत्वಕ್ಕೆ ಒಳಗಾಗೋದು ವ್ಯರ್ಥತ್ವಕ್ಕೆ म्हळ्यार हे संसार व्यर्थಕ್ಕೆ वचून आसा भितर व्यर्थಕ್ಕೆ ಒಳಗಾಗೋದು ಹೀಗೆ ಒಳಗಾಗುವುದು ಸ್ವ ಇಚ್ಛೆಯಿಂದಲ್ಲ आपणाक ಖುಷಿ ಆಸ म्हणून ಸಂಸಾರ त्याक वचना ಇದನ್ನು ಒಳಪಡಿಸುವ ಸಂಕಲ್ಪದಿಂದಲೇ हे ಒಳಪಡಿಸು म्हळ्यार ते महिमेक एकवटूंच्या त्या देवा वरवीं तें जाता म्हणून कोंकणीन तें सांगचें कशें दिलां आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदाळा उगडीपा करीत म्हणून सगळी रचना ओड अत्रेकांत राखून आसा सगळे सृश्टेन आपले शेवट जोडलो ना जाल्यार ते तिचे स्ವಂತ कुशे वरवीं न्हय आतां जोडून आसा ते कुंत बगार तिका तशें जायशें केल्ल्या देवाचे कुशे वरवीं तें जालां हें पुरो अशें जालां जाल्यार जायत्यांक तें मेळना जायत्यांक तें जोडूंक नाका जायत्यांक तें लिपोवन आसा जायत्यांक तें धांपून आसा जायत्यांक तें कळ्ळी उपरांत ती धांपून दवरलां जाल्यार तें देवाच्या कुशे वरवीं तें जालां म्हणटा देखून आमी कितें कुशे वरवीं जाय
आमी कितें कशें वरी आज कित्याक देवाचें भुरगीं जावन आमचें काम कितें आमी कितें आमी कशें वरी जाय तें देवाचें कुशीकाल तें आसा जाल्यार ह्या देवसाच्या त्या खोट्यापणाक लागून तें एका बंदपासांत आसा जाल्यार जायतें तें कळ्ळें जायनासतना आमी कितें करूंक जाय आमी कालें करूंक जाय म्हणल्यार मुखार ಬರೆಕರ ಸಂಗತ ಜಗತ್ತು ಕೂಡ ನಾಶದ ವಶದಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆಯಾಗಿ ದೇವರ ಮಕ್ಕಳ ಮಹಿಮೆಯನ್ನು ವಿಮೋಚನೆಯನ್ನು ಪಾಲುಗೊಳ್ಳುವುದೇ ಯಾಕಂದರೆ ಒಳಗಾಗಿ ಸ್ವಚ್ಛಂದಲ್ಲ ಅದನ್ನು ಒಳಪಡಿಸುವ ಸಂಪರ್ಕ ಆದರೂ ಅದಕ್ಕೊಂದು निरीक्षे उंटू ताका एक आपूण नासाच्या गुलामपणांतली सुटून देवाच्या भुरग्यांच्या महिमेंत स्वतंत्रताची वांटेलीन जातली म्हणून तिका भरवोसो आसा म्हणटा कोणाक ह्या सगळ्या सृश्टेक एक भरवोसो आसा म्हणटा कित्याक प्रस्तुतीचे फुडें हांगा आसा तें कित्याक प्रस्तुती फुडें येतात त्या येण्या बरी सगळी सृश्टी आपले हर एक रस्ते सवे अजून पर्यंत कष्ट दुखाचे आस्का सुस्का सोड आसा म्हणून आमी जाणाव प्रस्तुतपणाची फुडें येतात त्या येणा बरी म्हळ्यार कशें येणो येता पळय येणा बरी सगळी सृश्टीत हर एक रस्ते सवे म्हळ्यार कोणाक पुरो देवान रचला ते रस्ते सवे आजून पर्यंत कष्ट दुखीचे आस्का सुस्का सोड आसा कित्याक आजून पर्यंत म्हणटा कित्याक जायतांनी आमी म्हणटा तें जोडलां आमी जोडलां कशें जोडलां आमी जोडलां तें सगळी सृश्टी आणकी जोडूंक ना न्ही आमच्या सांगातांनी जोडूं ना न्ही आमकां जें कितें आमी जोडूंक म्हणून अपेक्षीत आहा हेरांनी तें जोडूंक ना न्ही देखून तांचे खातीर आमकां एक काम दिलां देवान मोगाचें न्हू व्हडलें काम दिलां म्हणून आमी जाणाव सगळी सृश्टी मात्र न्ही पवित्र आत्मोस प्रथम फळ कोण प्रथम फळ पवित्र आत्मो पवित्र फळ म्हणून घेतली आमी आमचे सगळे कुडीन गुलामपणांतली सुटका मेळून देवाच्या भुरग्यांचें दत्तपण म्हणून दिलां देवाच्या भुरग्यांचें दत्तपण दिलां तें देवाच्या भुरग्यांचें दत्तपण म्हणना आमकां दत्तपण न्ही देवाची भुरगीं ह्या देवाचे पूत म्हणून सांगलां न्ही आमकां केदाळा लाभतले म्हणून अत्र गुण आसा हांव अंतस्करणी सुस्कारता हांव 23 हांगा पळय त्या आमकां कळटा 22 ಜಗವೆಲ್ಲ ಇಂದಿನವರೆಗೂ ನರಳುತ್ತಾ ಪ್ರಸವ ವೇದನೆಯನ್ನು ಪಡುತ್ತಾ ಇರುವುದೆಂದು ನಾವು ಬಲ್ಲೆವು ಪ್ರಸವ ವೇदने पडता ಇದೆ म्हणते ಏನೋ ती भयंकर एक सोसूंक जायना तसली दूख म्हणटा न्ही म्हज्या त्या रितीन एक पृथ्वी आज पृथ्वी न्ही सृष्टी आज त्या एक ಕಷ್ಟಾಂತ ಆಸ್ತಾನ ಇದು ಮಾತ್ರವಲ್ಲದೆ ಪ್ರಥಮ ಫಲವಾಗಿರುವ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮವನ್ನು ಹೊಂದುವ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ದೇವಪುತ್ರರ ಹಂಗತ್ತೆ ದತ್ತುಪಣ ಹಂಗ ಬರೋಣ ದೇವಪುತ್ರ ಪದವಿಯನ್ನು ಅಂದರೆ ದೇಹಕ್ಕೆ ಬರಬೇಕಾದ ವಿಮೋಚನೆಯನ್ನು ಕುಡಿಯಕ್ಕೆ ವಿಮೋಚನೆ म्हळ्यार सुटका हेजे म्हणून ಎದುರು ನೋಡುತ್ತಾ ನಮ್ಮೊಳಗೆ ನರಳುತ್ತೇವೆ इतर इप्पाचेक नरळाट आसा न्ही आमकां देवा संग एके दाड आमी एक कोरता कोणना ह्या पथकांतले ह्या कुडींतले पथकांतले आमी सुटल्या जेजूच्या त्या समर्पणा मुखार ह्या कुडींतले हे आत्मो एक बंद पसत आसले कित्याक आज तें पळयतना आमकां तें जाय आज हें जाय ह्या एक हें निंदा हें एक हें तशें आसतना ह्या अंतलें सुटून केदाळा त्या देवाच्या त्या भगितार्पणांत देवाची महिमे सांगात आमी भगितार जाता म्हळ्यार ते एक ನರಳಾಟ म्हणटा ಪ್ರೈಸ್ ಬಿಟ್ ಲಾರ್ಡ್ ಜೀಸಸ್ ಕ್ರೈಸ್ಟ್ ನೋಡುವರಾಗಿದೆ ಎದುರು ನೋಡುವ ಪದವಿ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷವಾಗಿ ಎದುರು ನೋಡುತ್ತೇವೆ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷವಾದುದನ್ನು ನೋಡುವುದುಂಟೆ ಆದರೆ ಕಾಣದಿರುವುದನ್ನು ನಾವು ಎದುರು ನೋಡುವವರಾಗಿದ್ದರೆ ತಾಳ್ಮೆಯಿಂದ ಕಾದುಕೊಂಡಿರುವೆವು आमी काले ते मुखार आसा म्हणून ती पदवी जर तर आमकां ती मेळटा पदवी म्हळ्यार जें भागीदारपण देवाच्या आदर्शपणांत बाध्यत्व म्हणटा तें तें आसा तर आमी ताळमेन खंयच्यान ताळमे देव येतलो ताच्या त्या भागीदारपणान आमकां एकवट येतलो म्हणून ताळमे हांगा कितें म्हणटा प्रेज बीट लॉर्ड जीसस क्रायस्ट दोळ्या मुखार दिसता तसलो बरोसो न्ही कित्याक ज्या 24 कित्याक ह्या बरोवशा उद्देशी आमकां तारण मेळना तर जर आमी बरोवस्तांव तें आमच्या दोळ्या मुखार दिसता बरोवसो केल्यार आमच्या दोळ्या मुखार दिसचो की न्ही दिसता तसलो बरोवसो न्हय म्हणटा पूण आमचो आज बरोवसो केला देव मेलो जिवन जालो आनी परत येतलो तो बरोवसो न्ही ते बरोवशाचें मूळ मात्र ते बरोवशाचें मूळ तें जावन आसा म्हळ्यार जेजू मेलो थंयतलो आमकां बरोवसो दिवंक साथ दितना ताणें तशें केलां देखून मुखार आमचो असलो बरोवसो ताणें तशें केलां देखून आमचें धैर्य आसा की आमकां बरोवसो आसा काले बरोवसो आसा त्या दत्तपणांत न्ही त्या हें
नाका जाल्यार आमच्या तोंडान कशें बेगीन देव हाडटा पळय देव दत्तपणान न्ही त्या भुरगीं देवाचें भूत जाल्लें तें आमकां करता म्हणलें तें बरोवच आसा पळय की संपूर्ण तें न्ही आनी दुसरें खंयचें ताणें तें केलां वय कित्याक केलां कित्याक आमी अस्कत आमचें तें असलें खोटेंपण आमचें तें असलें मूर्खपण आमचें तें असलें तें जणवाय आसा पळय की संवसारची जणवाय कोण आज म्हाका सगळें कळीत आसा एका काळार आमी तशेंच आसलें मुगाचें आज म्हाका बायबल कळीत आसा बसून हांव हें करता आसता वो काळार सांगता हें कळीत आसा हें काळार कळीत आसा आज म्हाका कोणें कळीत करी जाय त्या आत्म्यान कळीत करी जाय ताच्या आजारपणांत अब्बा बापा म्हणजे तें उलो म्हणचे तें आत्मो म्हजे भितर आसा जाल्यार तो म्हाका सोलोवन व्हरता जाल्यार दुसरें तर तशें करता यो काल हें चलता अशें चलता तें कांयच ना हांव एका काळार तसोच आसलो ताकाय सोम्या म्हजे बरी कर नाड म्हणलें तें आज म्हजो आत्मो बोब मारता की त्या पळयत आत्म्या सोवे मेळोन सगळी सृश्टीत गुलामपणांत आसा म्हणटा न्ही देवाचें उतर आज जर तर त्या गुलामपणांतले म्हाका सुटयलां जाल्यार त्या आत्म्यान ताकाय सोम्या सुटय म्हणलें तें भोगून म्हजे भितर तो येता गे तो मोग म्हजे तें आसा गे सोम्या वय तोय आज तसो करता आसा जाल्यार म्हजे बरी पयलेंचे बरी हांव वय जाणा आसा पुरो कळीत आसा म्हाका करता जाल्यार तें तो बंदपांच आसा सृश्टेच्या उरल्या सवे तो बंदपांत आसा देखून सोम्या सुटय ह्या लोकांक सुटय ह्या बंदपासांतले तांकां कळीत कर तुजी खरी कशी कितें म्हणून तूं कितें आशेताय त्या आत्म्या मुखांत करूंक आपणाक सोडून दिवंक आनी तांकां चलयशें कर त्या आत्म्यान आज हांव म्हाका म्हणलें म्हाकाच चलयता जाल्यार त्या आत्म्याक हांव सोडून दिना ह्या दळाव मोरून त्या उदकांत मोरून जर तर म्हज्या सगळें संपूर्णताय ताका सोडून दिता आत्म्यान तो सोलून व्हरता आसता म्हाका हर एक दीस हर एक नवें नवें कळीत करता हांवें कितें करी जाय म्हणलें कळोवन दिता न्ही संवसारांत कितेंय हांवें व्हडलें बांदूंक या व्हडलें म्हजें नांव येवंक व्हडलें हांव बरो म्हूण दाखोवंक आज संवसारान म्हाका हलशिकत म्हूण दाखोवंक जाय कित्याक तें सत म्हजें तें असलें तेंत खोटेंत वायटत पूण आज जर तर बरेंपण दिसता तर ताचें बरेंपण ताणें समर्पणीत केल्लें तें बरेंपण म्हजें तें दिसून येता तें संवसार सत म्हजें तें सत प्रगट करून जेजू आयिल्लो ती कृपा ताणें वाडयली तें सत सांगूंक न्ही दुसरें खंयचेंय न्ही हांवें जोडलें हांवें देखून बरें केलां देखून हांव बरें करतां ना म्हजें तें कांय बरें पडना बरें करूंक म्हजें तें कांयच ना आत्मो सोलून व्हरता ती त्या पूत म्हूण दाखोवचे खातीर कित्याक भाग्य मुखार साहित्य आसा पळय मुखार आमकां वाचता आसतना कळटा आमी कन्नडान दोनी हें करूंक गेले इल्लें कश्ट आसतलें पूण कन्नडान बरें आसा देखून वचचें पडटा देखून खंय तें ಅಂತಸ್ಕರಣದ ಕಿತ್ತೆ जालें न्ही 24 जालें 26 पूण दोळ्यांक दिसांतल्या वस्तूंचेर आमी भरोसो दवरता आसात जाल्यार त्यो स्वस्तिकायेन तिची वाट पळोवन आसा म्हूण जालें स्वस्तिकायेन वाट पळोवन आसा मोगाच्यान कित्याक हर एकल्यांनी सुटाचे हर एकल्यांनी त्या त्या काय हातून त्या संवसारच्या त्या बगीतरापणांतले सुटून त्या पुताच्या त्या संपूर्ण गायक पावचें म्हणून तशेंच आमचे अंतस्करणांत आमकां आत्म्याचो आदार आसा हांगा आत्म्याचो म्हणटा काय जाल्यार तशें कन्नडाक वचचें पडटा मोगाचें हर एक फावटी हें जाता आसतना बारीक कश्ट आमचें कोंकणीचें ಭಾಷಾಂತರ ಹಾಗೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನು ಸಹ ನಮ್ಮ ಆಸಕ್ತಿಯನ್ನು ನೋಡಿ ಸಹಾಯ ಮಾಡುನು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ನಂಗೆ ಆತ್ಮಮ್ಮನಲ್ಲ आमच्या भितर आत्मा म्हणटा पवित्रात्मा म्हणून असेल हांगा ಹಾಗೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನು ಸಹ ನಮ್ಮ ಆಸಕ್ತಿಯಲ್ಲಿ ನೋಡಿ ಸಹಾಯ ಮಾಡುತ್ತಾನೆ ಹೇಗೆಂದರೆ ನಾವು ತಕ್ಕ ಪ್ರಕಾರ ಏನು ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳಬೇಕೋ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲದರಿಂದ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನು ತಾನೇ ಮಾತಿಲ್ಲದಂಥ ನರಳಾಟದಿಂದ ನಮಗೋಸ್ಕರ ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾನೆ आता कोंकणी शिक्षण म्हाका कोंकणी कथा परतून येवचें पडटा नरलाटादिंदा हें करता म्हणटा देखून उतरांनी उसारोंक जायना तें आत्मोन्स म्हणटा हांगा पळयत आत्मोन्स आमचे खातीर आमच्या अस्कस्कुस्कारांनी विनंती करता आनी आमच्या अंतस्करणाचे गूट आमचे अंतस्करणाचे ನಮ್ಮ ಹೃದಯಗಳನ್ನು ಶೋಧಿಸಿ ಅಂತಸ್ಕರಣचे गूट म्हणटा ते शोधिಸಿ म्हणटा शोधने म्हणल्यार ಗೊತ್ತಾ शोधिಸಿ म्हणल्यार ಗೊತ್ತಾ सर ते हें शोधिಸಿ म्हणल्यार तें नितळ करणं शोधिಸಿ म्हणल्यार ते सोदून काडणं ನೋಡುವಾತನಿಗೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ಮನೋಭಾವ ಏನೆಂದು ತಿಳಿದಿದೆ म्हणल्यार आमचे ह्या हृदय आमचे अंतस्करणाचे गूट म्हणटा त्या आमच्या काळजाचे कितें आसा अत्रेक
ते कळीत आसलो देव म्हणटात ते कळीत आसलो देव, तो देव आत्म्याची कुशी कितें म्हणून जाणा. आत्म्याची कुशी न्ही, पवित्र आत्म्याची हें म्हणून बारीक हें जाता. पवित्र आत्मा ಮನೋಭಾವ ಏನೇನು ತಿಳಿದಿದೆ ಕಿತ್ತ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವತನ ತಕ್ಕ ಪವಿತ್ರ ಮನೋಭಾವ ಕಿತ್ತ ಗೊತ್ತಾಗ್ತದೆ ದಿಕ್ಕೂನು ಆ ಆತ್ಮನು ದೇವರ ಚಿತ್ತಾನುಸಾರವಾಗಿ ದೇವ ಜನರಿಗೋಸ್ಕರ ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳುವೆನೆಂದು ಆತನ ಬಳಿ ಹಂಗ ದೇವ ಜನರಿಗೋಸ್ಕರ ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳುವುದು ತೆಂತ आत्म्याचे काम पवित्र आत्म्याचे काम मगाचे नाव आमचं आत्मो आता उदो मारी जाय त्या पवित्र आत्म्या सवय मेळून आमचो अतिरेक तसोच मो अतिरेक देखून आमकां तो उलो मारूंक जायना. आमकिंत ताणें म्हाका पाड केला, ताणें म्हाका विरोध उलयला, ताणें आमचे भितरलें कुसडाय ती. म्हणजे तें कांय बरें पडूंच ना. कित्याक म्हाका दिसता ताणें गाडी हाडयलें दिसता, ताणें तें म्हजे विशयी सांगलें दिसता. देखून म्हाका तें मागूंक जायना. देखून कालें करता नरलाटದಿಂದ पवित्रात्मस मागता. कित्याक म्हणजे तें बरें पडना देखून तो पवित्र आत्मा म्हजे भितर रावून म्हजे खातीर ह्या म्हज्या उरल्या हेरां खातीर मागता. त्या वेळार देवाच्या मुखार कळून नितीवंत हांव मोगाचें. म्हणजे ते नितीवंतपण ना पूण तो नितीवंतपणाक हाडटा त्या ताच्या पुताचो आत्मो घालना देखून आमच्या अंतर्गताची खूब जाणा आसलो तो देव आत्म्याक खुशी म्हणून जाणा कितें आत्मो कित्याक आत्मो देवाचे कुशेक खरी जावन देवाच्या काशे लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता. ह्या शिवाय आपणाक मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपलेच आपोवणें दिलां ताका सरसंगती देव ताच्या बऱ्याक पडशें करता म्हणून आमी जाणाव. कोणाक आपोवणें दिलां पळय सर वस्तू आतां तो पळयतो आमचे खातीर मागता तें आमकां बऱ्याक पडशें करता म्हणून आमी जाणाव जायचे. देखून आमी ताका पळयतात म्हूण सरून आमकां म्हूण सोडून दिवची. ताचें तें संपूर्ण आसा. आमी झिरो आमी कांय ना आमचें तें कांयच बरें पडना. देखून ताका दिता आसतना जांकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा. आमकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा मोगाचें न्हू. खालें म्हूण जाणा. खालें म्हूण आतां आमचें तें आसा म्हूण आमचें तें बरें जाणा म्हणून सांगेत. आमचें तें कांयच बरें पडना तेंच तो जाणा. तें हांवें जाणा तेजें ताच्या मुखार हांवें सांगितलें सोम्या म्हणजे तें बरें पडोंच ना सोम्या. ताका आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिलां. पुताचे सारक्याची जावंक निर्मिलां. कशें पुताचे सारक्याची तो पळयतात पसलो तसा हळे विजय असो चलता. पळयतात मॅच ती मागता तसो हळे तो मागता ताच्या दुस्माना खातीर. तें तो दाखोवन दिता. निर्मिलां अशें जायत्या भाव भावंडांक घरांत आपल्या पुताक मालगडो पूत जायचे म्हणून ताणें येवजिलां. कशें त्या मालगड्या पुतान जेजून मागलें हऱ्यां खातीर ताका कुरसायल्यां खातीर मागलें आनी ते शीस सोडण्याचें आसलें तांच्या खातीर मागलें. तशें ताणें आमचे खातीरय मागलें. तशेंच म्हणटा न्ही 17 पळया कितलें बरें घालन जॉन 17 कितलें बरें घालन जेजू मागता आसतना आमचे खातीर मागणें केलां मोगाचें कांय बेज म्हणना. त्याच्या शिसा सांगाता आमचे खातीरय मागणें केलां. कित्याक तुमी वसा आनी पवित्रान दिया आनी म्हजें शीस करा म्हणा. जर तर ताचें शीस जाता हांव तो पवित्र आत्मा आमकां सोलून व्हरता. देखून मुखार म्हणया पळया कित्याक जायतो संगती देव कळीत करूंक आशेता ते संगतीत वरला. ह्या शिवाय मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणें निश्चित केल्या शेवटाक सरी जावन प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट जावन आपोवणें दिलां तांकां सरसंगती देव ताच्या बऱ्याक पडशें करता म्हणून आमी जाणाव. जांकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताचे सारक्याची जावंक ताणें निर्मिलां. अशें जायत्या भाव भावंडांच्या घरांत आपल्या पुताक मलगडो पूत जायचे म्हणून ताणें कुशी वेली. खाल्याक मलगडो पूत आमकांय ताचे सारकेचे हाडचे खातीर ह्या पासत जांकां ताणें असल्या येवजणेक निर्मिलां तांकां ताणें आपयलीं. जांकां आशिल्लें हाका निर्मिलां तीं तांकां निर्मिलीं तांकां ताणें आपयलीं म्हणटा. जांकां ताणें आपयलीं तांकां ताणें नितीवंत केलीं. नितीवंत की आमी नितीवंत न्ही ताणेंच केलां आमकां नितीवंत. त्या आत्मो मारल्या मुखांतर आमचें कार्य नित्य करचें. जांकां ताणें नितीवंत केलीं तांकां ताणें आपणे महिमेंत भागीदार केलीं. ताणें महिमेंत भागीदार जायचे आमी नितीवंत जायचे म्हाका नितीवंत जायनासतना आमकां भागीदार करूंक साध्या. आमचें तें बरें पडना नितीवंत म्हूण आपोवचें तसलें. देखून त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर ताणें आमकां नितीवंत केलां. तो सोलोवन तसो आमी नितीवंत म्हूण दिसता हांव दाखयता. कोणी कितें गाडी हाडटात कोणी कालें सांगता तांचे वयर आशिर्वाद मागता हांव तो स्टेफना बरें तो पवित्र आत्मा भितर आसा म्हूण दाखोवन दिता हांव. हेरांक एक साक्ष आनी देंवचाराची साक्ष हळे तो नितीवंत वल्यान चल्ला.
कित्याक मलगडो पूत जावन आसा जेजू क्रिस्त ताच्या सारक्याचें आडता पर्यंत देव आमकां दिसान दीस नवीं करन आसा म्हणटा देखून खंयच्याय घडये तुमी देवाक हें खाया या पिया खंयच्याय घडये देवाक तुमी खंयचेंय करा तें देवाच्या महिमे खातीर करा म्हणटा फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 10:31 फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 10:31 कितेंय करूंक आसा हांगा आका म्हजी जाप इतलीच तुमी खातात वा पियेतात वा कितेंय करतात तें सगळें देवाचे महिमे खातीर करा खाली खावचें जेवचें पिवचें की कितेंय करतात तें ताचे महिमे खातीर करा म्हणटा मोगाचें नांव देखून तें कितेंय करता आसतना खंयच्याय वेळार ताचे महिमे खातीर करता आसतना देखून हांगा आनी एक कडेन हांगा आमी आतां कोण म्हणटा भाऊ भयण पुतांक म्हणटा आसतना या आमकां कितें मालगडो प्रेज पडलो जेजस क्रिस्ट कितें आमकां मालगडो पूत घाल म्हणजे ताची भुरगीं म्हूण जालें तर जेजू हांगा भुरगीं कोण म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 3:34-35 सांगता न्ही मार्क चॅप्टर 3 वर्स 34-35 केल्या म्हणटा कोण ताचें हें म्हणून भाऊ भयणी म्हणून आनी भोंवतणी बसून जेजू तें थंयसर आवय आनी आयल्या वेळार जेजू सांगता त्या भोंवतणी बसून आसलेल्यांक दिश्ट गुणावन ताणें म्हळें हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव कोण ते जो कोण देवाची कुशी करता तोच म्हजो भाव म्हजी भयणी आनी म्हजी आवय कोण त्या पळयतात म्हणजे तर आमी काय करता हेरां खातीर मागणें करता आनी आमचें कार्य नितळ करता जसो पळयतात सोलून व्हरतात आसता आमगे कोटे आमी हें देखून ते कोण देवाची कुशी करतले देखून देवाची कुशी करता तो म्हजो भाव आनी भयण म्हणटा हांगा जेजू सांगता ते म्हजे भाव आनी भयण म्हणून देव काले म्हणटा थंय मलगडो पूत जायचे म्हणून तो एका घरांत ताणें मलगडो पूत जायचे म्हणून त्याला आमी पुरा ताचे भाव आनी भयणी म्हणून हांगा साक्ष दिता देवाच्यो भुरगीं म्हणून वय मोगाचें न्हू आमी आमचें थंय कांयच ना पूण देवाची भुरगीं म्हणून देवूच साक्ष दिता तर आमकां नितीवंताचें रगत वारून ताणें आमकां नितीवंत केलां मोगाचें देखून थंय आनी कडेन म्हणटा आमकां नितीवंत खंय म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 4:25 रोमन्स 4:25 म्हणटा कशें कित्याक आमच्या अपराधा खातीर ताका मोर्ना अधीन केलो आमचे अपराध मोगाचें न्हू ताका मोर्ना अधीन केल्लें आनी खंयचें न्ही आमचे अपराध पथकां ताच्या मोर्ना अधीन केलें आनी आमकां नितीवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो म्हळ्यार आमच्या अपराध खातीर मेला आनी तो मरून आसलो जाल्यार आमचे अपराध आणकी तशेंच आसात म्हणून देवान ताका मोर्नांतलो जिवंत उठयलो आनी दाखयलें ना हाळ्या ही म्हजी भुरगीं विंचून काडलेलीं आसात ती नितीवंत कित्याक आमच्या मोर्ना खातीर मेलो तो मरून ना तो नितीवंत तो उठला पळय ते नितीवंत देखून तो उठला देखून देवाची कृपा पळय मोगाचें आमी करचें कांय ना ताणें पुरो कर मूग दिला मनशाच्या हातान करूंक जायनातलें ताणें कर्ण मूग दिला म्हणटा मोगाचें आयका कन्नडाची शिकोवणी तुमी आयकून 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 येता आसतना सारकें रितीक आमकां तुमचे पयशे नाकात तुमचें वडपण नाका तुमकां निंदा करूंक आसा जाल्यार दया कर्ण करा तातूंत आमी केलें उन्नती करूंक शकता तुमी सबस्क्रायब करचें नाका पूण आयका खरें उतर आयका आनी पळयतात समर्पण जाय मोगाचें न्हू इतले जण जाले पळयलें इतलें जाणें आमकां गरजत ना एकलो वा दोग पळयल्यार देव तांच्या मुखांतर महिमा प्रगट करतलो ती ताची खुशी आमकां देखून कोणी इतलें जालें तितलें जालें इतले जाण जाले इतलें गरजत ना पूण जालां तर फाल्यां खंयच्या कोणी बऱ्याक पडाशें देव करतलो आनी एकला न्ही काम करतलो देव पळयतात सोलून व्हरता बऱ्याक पडाशें करतलो खाली आयकून रावचें तसलें बसचें तसलें जायनाका तें बरी मोगाचें आयकून कार्य तें पळयतात मातशें आतां समर्पण दिता आसतना तो पळयतात मग सोलून व्हरता हर एक घडये हर एका वेळार जणाची लेक आमकां नाका गरज ना देवा थंय आयिल्लें जाय थंय फाल्यां कडेन जातलें आज हांगा येवन पावलां हांव जाल्यार काल्याक येवन पावलां काल्यां आयकल्ल्या वरवीं काल्यां केल्ल्या वरवीं हांव पावलां आपणाक समर्पीत तें पळयतात मेन सोलून व्हेल्ल्या वरवीं जालां गी ना त्या गुलामपणाच्यान आसा गी सृश्टीत राखून आसा सगळी सृश्टी राखून आसा म्हूण इतले सकड आमच्या दोळ्या मुगेर आसतना आमी आनी कितें म्हणयत जर देव आमचे पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा आमकां नित्य सो ह्या नितीवंत न्ही म्हणटलो कोण आसा मोगाचें न्हू आपल्या काश्या पुताक सयत बाकी दवरनासतना आमाचो मेस्ता पासत ताका सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सवें हे सगळें आमकां दिनासतना कसो रावात पळय आमचे खातीर आपल्या पुताक ताणें समर्पीत केलो म्हणटा
तर आनी आमकां कालें दिना म्हणटलो. कित्याक? आमचें थंय कांय बरेंपण आसा म्हणून न्हय मोगाचें न्हू. आमचें थंय खोटेंपण आसा म्हणून करता पूण ताणें आमकां वेंचून काडलां देखून. आज जर वेंचून काडटा आसतना आज हांव वचून ताचे खातीर केवल एक सुमया हांवें केलां तें वय तुवें सांगलां हांव मरतां म्हणून जर तर धाकटें कार्य त्या तो कोण तो कोडी ताणें वचून कशें ताच्या सेवकाचें आयकून ताणें तें हें उदकान बुडता आसतना कसो तो नितळटलो. तशें आज जर तर हांव देवाक आयकून म्हजें धाकटें कार्य करूंक तयार ना जाल्यार देव कशें आमचें थंय काम करतलो मोगाचें न्हू. पयलीं हांवें मरूंक जाय न्ही कालें करूंक. मागीर तो पुरो करता. पवित्र मोस्कळीत करता. आपल्या काश्या पुताक सयत बाकी दवरिनासतना आमचो मेस्ता पासून ताका सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या देण्या सवय म्हणटा हेर सगळें आमचे दिनासतना कसो रावात. देवान विंचलेल्या विरोध पिरेद अडतलो कोण? ती नितीवंत म्हणून देवच फैसल दिता न्हय. आमी नितीवंत म्हणून देवच फैसल दिता. कोडी आसत की रावतलो. त्या सोराक व्हरता आसतना कोणी म्हणी रावूंक शकले की तो सोर म्हणून. ना आमी ताच्यानी ओडले. पूण देवा नितीवंत म्हणून केला जाल्यार तर तांकां गुन्यांवगार करूंक तांकां कोणा थंय सकत आसा. देव सारकी ताकाय ना पूण क्रिस्त जेजू मेलो, जिवन जाला, देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पासून विनंती करता. आमचे पती कालें करता तसा विनंती कर न्हू तसा हाळ्या विजयन तें केलां. विनंती सोम्या बापा हाळ्या रगत दिलां ताचे खातीर दिलां. विजय खातीर दिलां सोम्या बापा. बक्षी ताका. वय तो कर तसा आणकी. आत्मो सोलून व्हरता पर्यंत जर तर पळयत आत्मो सोलून व्हरता ताचे पर्यंत थत्त सोलून व्हरता मोगाचें न्हू. विनंती करता अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्तांवाच्या मोगातावन वेगळो करतलो. तो मोग आसा पळय मोगाचें न्हू आमकां आमचे खातीर तो बलिदान जाल्लो मोग बापाचो मोग आपल्या पुताक समर्पीत केलो. त्या मोगा विरोध कोण पुरवता पळय हे पुरो विरोध अवतले आसात पळय कोण पुरो म्हणून. कोणा देवान विंचलेल्या विरोध पिरेद हाडटलो कोण आनी ती नितीवंत म्हणून देवच फैसल दिता तर ताका गुन्यांव करतलो कोणाक ताकात. क्रिस्त जेजू मेलो जिवन जाला देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पासून विनंती करता अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळो करतलो. वेगळो करूंक जायते आसात कोण म्हूण पळया वेगळो करतलो जायते आसात म्हणून दाखयता. कश्ट वा अडचणी जायते बरे कश्ट येतात, वावंट येतात, अडचणी येता, निंदा येता तेंगी ते बिलकूल ना म्हणटा कितें पळयतच पासून वता. दगदवणी कश्ट येतात. आले वो हांगा ताका परिवर्तन करूंक आयला लोकांक हें करूंक आयला जायते इनवांचे येवन येतात मोगाचे. बेन दिसता आमच्या थोड्यांक हय इनवांचे आयले आमकां बेन दिसना कित्याक तो सोलून व्हरतलो आमकां बें आसा. आमचे विरोध धरतलो कोण आसा तो अरे तो भरवोसो मोगाचें न्हू. तो भरवोसो म्हणजे जो मेलो जिवन जालो ते सगळ्यांक वता सगळो संवसार सांगता इनवांचे सांगतात मापल्यांचे सांगतात वळखारांतले सांगतात. तें न्हय ताणें आमच्या खातीर केलां तो करतलो म्हणल्यार तो भरवोसो. संवसाराक पळोवन सेक्युरिटी दिवन जायते ते पास्टर प्रीच करतात. आमकां तसले सेक्युरिटी ना आमचे येतल्यांक कितें सेक्युरिटी ना. आमचो सेक्युरिटी तो एकलोच देव बाप पुता मुखांत ते पळयतात मेन सोलून व्हरतलो आनी देव ताका आमच्या बोवारी घालून राखून व्हरतलो. अशें आसता कोण तेंचो वचून वचून थंयतर वता घेवन कश्ट वा अडचणी दगदवणी काणा जेवणाचो वा नेस्ताचो तात्वर एक खालें घेतात हें कालें कोलो कोदोत पळय तें पुरो ताणें आमकां दिलां. बऱ्यांतलें बरें तो दिता बऱ्यांतलें बरें दान दिता खंय जावन कालें कितें आसा कितलें बऱ्यांतलें बरें दिता ना खंय पेज आसा खंयचें देव जिवंक शकता म्हणटा देवाचें तर ना खायना बुकेन जिवंक तयार आसा म्हणटा कित्याक ताचे महिमे खातीर वगाचें हर एकी पावल म्हणटा कितलें बरें काय. आपाय वा तलवार पवित्र पुस्तके बरोवन आसा तुजे पासत दिसान दीस मरणाक आमकां तयार करतात कातरून व्हरतात त्या बोकऱ्या बरी आमकां लेखतात. पळय आमकां कशें लेखतात कातरून व्हरता बोकऱ्या बरी लेखतात की काले मांस करून खावंक कोणा खातीर देवा खातीर कितली खुशी मोगाचें न्हू जर तर तशें करता जाल्यार. कडेच दिसांचें जिवन आमकां कश्ट लगड काडल्यार कितें जालें तो आदार दिता कृपा दिता मोगाचें तें सोंसूंक कितें कृपा दिता. आमकां जर तर मारता जाल्यार ती कृपा दिता दूख सोंसूंकूय निंदा करता आमकां ती सकत ताका तो दिता मोगाचें पूण ताचे महिमे खातीर हर एक देखून जाल्यार त्या सर्वांत जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफत आमी संपूर्ण जैत जोडटा. ताचे मारिफत संपूर्ण जैत जोडटा म्हणल्यार जेजून कशें जैत त्या क्रुसाचेर लोकांक पळयतना घालनासलें हो काले अबल देव सिकेल देव ताणें सिकेल देवल्यार आसा की कोणी वाचूंक कोणी आसूं देखून न्हू तो तें सगळी निंदा काडून मोगाचें न्हू आमी आज कालें करता म्हणल्यार आमी कुसातावन सकला देंवता कोणी निंदा आयकलो वय कितें दाखयता हांव कालें म्हणून
देवाचो सेवक म्हळ्यार कोळ्या म्हणून दाखयता तुका हांव. आमी सकला देंवता मोगाचें. पुरसातान सकला देंवचें आज आमकां हें आयलां. सोंसूंक नाका. सोंसची सोंसणीकाय जाय म्हणटा देवाचें म्हणून आयकलें न्ही तो पवित्र आत्मो आमकां दिता मोगाचें. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा मरण जावं या जिवीत जावं हे पुरो विरोध आसतले. मरण पयलें मरण कशें लगाडी काडून घेवन तशें पुरो आमकां तें देवाच्या मोगातान वेगळो करून घेतले तसलें. जिवीत जावं हांव तुका जिवीत दिता हांगाचें संवसाराचें तें न्ही सर्गीचें जिवीत जोडचे खातीर आमी हें करता. जिवीत दिता म्हणून म्हळ्यार तसलें जिवीत म्हणून दिवनूच आमकां वेगळासार करूंक पळयतात म्हणटात. तें जिवीत जिवीत न्हय तें खरें जिवीत जेजून दिवन जालां जाल्यार ते ते म्हणटात जिवीत जावं म्हणटा देखून म्हणटा म्हळ्यार तें जेजूचें जिवीत तें सांगिना संवसाराचें जिवीत म्हणटा. जीव हें जिवंक संवसाराचें जिवन म्हणटा हांगा. देवदूत जावं देवदूत कशे दैते आसात तें देवसार सांगता ते देवदूत येतात. तुका हें दिता तें दिता हे तशें करून सोडिना हे तुका सेक्युरिटी जाय दैते म्हाकाय आमकां हें आयिल्लें न्हू तुमी तांचे कडेन हें करीचे तांणी तें काले कॅथलीक सभा कॅथलीक काले बोर्ड हें आसा सभा न्ही कॅथलीक सभा आमचे हें न्ही क्रिस्तांव आनी एक आसा न्ही कॅथलीक कडेन कोर्ट जावन आमकां दग दितात आमकां हें करता आमचेर अटॅक करतात देखून तुमी समजूंक जाय. खंय आसा देवाचेर भरोसो जायचे न्ही तें परत जायचें म्हणटा आमकां तें परत येवचें नाका येव नसो देखून आमी तांचे सांगता हें करना गुटमोळी देवसाराची देखून त्या सभेंत ह्या सभेंत जॉयन जावचें आनी आमी कोर्टांत आसा देखून आमचेर अटॅक करनाकात. देवा तें आसात म्हूण कशें घालचें. प्रेज बी लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. आज आमकां बेयान घालना देवाचेर बेया बरीत आत्मो दिवना म्हणटा आमकां देवाचेर आत्तां वसलें न्ही बेया बरीत आत्मो दिला गे ताचें तें एकवटाय हाचें तें एकवटाय संवसाराचें करून दाखोवंक ना बा तुमी आमकां आनी एकले आयिल्ले तें ना ना तुमी एकावंतून तुमी रिजिस्टर करीचे आमचें रिजिस्ट्रेशन थंय जालां. आमचो पास्टर एकलोच तो जावन आसा शिक्षक आमकां शिकयतलो आमी ताका दाखोवचें मात तोच आमचो शिक्षक म्हणून ह्या संवसारांत तर आमकां दाखोवन दिवचे खातीर तें सत कितें म्हूण दाखोवचें तो पास्टर तो आमचो गुरू म्हूण दाखोवचे खातीर आमकां थोड्यांक दिलां. तांचें काम काडलें आमी सुकून वचतले वयल्यान पसून वचचे खातीर मातर आमकां काय हें करचे खातीर न्हय तांच्या हातान घालूं ना तें हें न्हय ते काय आमचें कालें बापय न्हय आत्मीक बापय न्हय आमचो आत्मीक बाप एकलो सर्गीचो देवदूत सर्गींत जावन आयलो देवदूतांक हर एकल्याक निर्मिल्लो सर्ग आनी संवसार रचलेलो म्हाका निर्मिलो तुका निर्मिलो हर एकल्याक निर्मिलो तो देव आत्मो म्हजे भितर गेलो आत्मो ताच्या हातान येवचो आमकां खाली त्या आत्म्याक इल्लोसो भरोसो येवचे करचो तर हांव आज कळ्ळें जालां. आत्मीक बापय बापय म्हळ्यार जल्म दितलो आमकां भावार्थाक जर तर कोणी जल्म दिता जाल्यार भावार्थाक आमच्या आत्म्याक भावार्थाक हाडलो म्हणून देखून तो भावार्थ असो बापय कोण आज पळय सगळो संवसार भावार्थ आसा बापय कोण आज आमी ताचे इस्रायलाचे लोक न्हय मुगाचे न्हू अब्राहम भावार्थ असो बापय म्हूण आमी लेखला जाल्यार तसो भावार्थ आमचें थंय आसा जाल्यार तो भावार्थ असो बापय म्हूण आमी ताका हें करता. त्या भावार्थान आमी देवा थंय एकवटता. 25 वर्सां राखलो एक भुरगें न्हू काय ताचें तेज्या पयलीं तुमी तें करूं ना देवान ताका आनकी जायते इजिप्ताक गेलो थंय येयलो हांगा येयलो हें जालो कश्ट केले पूण ताचो भावार्थ सुटलो ना भावार्थ दितलो तो देव ताका बली दिवंक सांगलो ते ताणें तो बरोवसलो कितें म्हळ्यार मरणांतलो जिवंत उठोवंक शकता म्हूण देवाचेर ताका बरोवसो आसलो तो बरोवसो आज आमचे थंय ना मोगाचें न्हू देखून आमी कांगाल जाता हांव देखून जाल्यार देखून ह्या इतलें हांव खंडीत जाणा मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं साईंबा वर्त्यो शक्ती जावं ह्या पदव्यो जावं खंयच्यो पदवी देवाच्या हातान चड पदवी दिल्या काय आमकां काल्याक बें हे मागल्या कुडलें मागणें आयकता देव तीच पदवी म्हाका आनी तुका दिल्या केदाळा सांगलें न्ही वेसा आनी सगळ्या प्रजेक पळय स्नान दिया आनी बापाच्या पुताचे पळय दिया आनी ताका सगळें म्हणटा गूण करूंक हें सगळें पुरो म्हणटा केदाळा तशें शिजलां तशें सत्यो आतां काल जावं या फुडलो काल जावं आतां काल बश्ट आनी फुडलो काल येता म्हूण तो म्हणून आमच्या थंय पयस करूंक सांगता देवा थंय मोगात जायना म्हणटा. अंतराळ जावं पाताळ जावं अंतराळ दाखोवन अंतराळार आसात जायते ते ह्या पाताळांतले कांय करूं शकना ताची पदवी सगळ्यां परस वर्ती म्हणटा जावं कोणीय जावं कितेंय जावं म्हणटा. क्रिस्ताचेर आमच्या सोम्यां थंय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातान आमकां आज मोग मेळ्ळा पळय की जेजू क्रिस्ता मुखार देवातान मेळ्ळो मोगाचेर आमकां वेगळें करूंक शकचो ना. कितेंच पदवी कितेंच आमकां वेगळें करूंक शकता देखून तीच पदवी आमकां देवा थंय एकवटयली
आमचो मेस्तांक बापा सगळें एकवटायल्ली बापाचे त्या मोगान एकवटायल्ली तो मोग तो करता जाल्यार आमकां दिसना सगळ्यो घडये तो आमकां पडून आसा इतकें संरक्षण दिवन आसा एकाच घडये जिरो म्हणटा न्ही हांव आत्तां मागलें जाल्यार 12 पयलीं धाडिना म्हणटा गे धाडटा गरज ना ताका परीक्षा करची गरज ना ताच्या हातांत आमी आसा ताची महिमा हर एका घडये परगट जायची त्याच महिमेंत विंचून काडल्या खातीर मागणें करून आमकां नेहमी ह्या जग जावन खंयच्या याजक जावन श्रेश्ठ याजक जावन कित्याक म्हळ्यार श्रेश्ठ याजक आमकां त्या अती पयस ना पूण याजकाची एक फावटी येवंक आसा त्या वेळार कोण याजक म्हूण काडटलें ह्या संवसारांनी कोणी याजक नांत मोगाचे न्हय एकलोच याजक आसा तो शाश्वत आसा देखून कोणाच्या याजकाची गरज ना म्हणटा देवाचे उतर देखून जायते त्या सेशनांत आमी पळया देव केदाळा ते दिता गुर्त ना खंडी जावन दिता कित्याक जायत्यांक जायतीं सवालां आसात तीं क्लियर जाल्या शिवाय तीं काय म्हणटात सोम्यात येवंक बारी अडखळी देखून सोम्यात रावया तसो पळयत आमकां सुलो दी प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट आमेन